Like, subscribe, and get notified. The Agriculture Department has given a fresh lease of life to traditional coconut pluckers in Sangem Taluka by reviving their livelihoods through skill development and modern equipment support. The ZAO organized a 7-day training program called Friends of Coconut Tree for those who had previously left the profession. Participants were trained in modern coconut plucking techniques and were provided with climbing machines completely free of cost. A coconut plucker is easily able to climb 40 to 50 trees, earning around 2,000 rupees per day. आम्ही पळयतात की गोंयाक जे माड पाडपी जे पाडेली आसा त्यांची संख्या जी आसा ही कमी जायत आसा आणि पळयतात की यूपी बिहारासान जे लोक येतात खंयच्या तरी ट्रेनिंग घेतात आणि त्या लोकांचे माड जे आसा हे पाडपाचे काम करतात आणि खूप डिमांडा आसात कारण पाडपी जे गोंयकार जे मूळ गोंयकार जे पयले ते खंय तरी गायब जाल्ले आसात आणि त्यांची रेट समज पयली जाल्यार खंय तरी 80-90 अशी प्रत्येक माड पाडपाक ते घेतात. आता पयलीचे गोंयकार आसा त्यांचे भुरगे आसात तेणी खंय तरी माडार चडपाची तांकां ट्रेनिंग आसा पूण तेंचे कडेन खंय तरी मॉडर्न टेक्नीक जी आसा जे आता यूपी बिहारी जे पाडेले आसात ते घेतलेले आसा तेणी मशिनां ती तेंचे कडेन घेवपाक ताकना पूण अशेंच खंय तरी हे प्रॉब्लेमाचे जे सोल्युशन आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सांगे ZAO आसा अग्रेश शिरोडकर हेणे केल्ली आसा एक मोहीम केल्ली आसा जे आमचे गोंयकार जे पाडेले आसात ते खंय तरी तेंच्यान मशिनां घेवपाक जायना त्या खातीर ते खंय तरी घरा बसून आसलेले तांकां परत एकदा तांकां काम धंदो सुरू करून दिवपाचें काम जे आसा तेणी केल्लें आसा. आतां मशिनान चडटात आमी 50 रुपयांनी एक माड घेतात 50 रुपयांनी एक माड घेतले जाल्यार 40-50 माड क्रॉस करता आमी आनी 1000-2000 तरी आमी जोडटा. पयलीं आमकां तितलें मेळनाशिल्लें पयलीं खाणवण चडटाले आमी भिवून चडटाले आमी आनी आतां मशीन मेळ्ळेलें मशिनाचें आमी बरें फास्ट चडटा आनी कॉन्फिडन्स मेळटा मशिनाचेर बरें चडपाक मेळटा म्हणून आनी आतां आमी बिंदास चडटा आनी आमी आतां एक 2-1.5 हजार सुद्दां पर डे खंयचे भशेन कमोवपाक शकता. चडटा आसतना रायट पाय पयलीं मशिनाचेर धरपाचो मागीर लेफ्ट धरपाचो दोन्ही हात मशिना सारखे वयर धरपाचे लेफ्ट एंड रायट मागीर रायट पयलीं उचलपाचो मागीर लेफ्ट रायट. मशिनान पयलीं आमी काणवान चडटाले काणवान खूब रिस्क आसलेले कित्याक काणवान चडटा आसतना केन्ना हात निसरून सुटून पडपाक शकता मनीस पडटालो. ह्या मशिनान केन्नाच मनीस पडपाक शकना पूण तूं जें मशीन लायता आसतना तें सारकें आमकां ट्रेनिंग दिल्लें आसा आनी सारकें लायिल्लें आसा आमी तशें जर आमी घातले जाल्यार ते भशेन कांयच जावपाक शकना. हे मशिनाची कॉन्फिडन्स आसा मशिनाक कांयच शक्य ना कितलो लोड घाल कितेंय कर आनी ह्या मशिनाक कितलो वयर चडपाक शकता तूं खूब भंयना कांय ना. हात पाय सारके घट्ट धरून चडलो आनी ओडून सारकें सिस्टमॅटीक मशीन चलयलें जाल्यार तुका कांयच टेन्शन ना. आनी मशिनाचेर तुका एक कॉन्फिडन्सान तूं चडटलो की म्हणून आपूण तुका एक कॉन्फिडन्सान चडटलो की मशीन केन्नाच पाडपाना अशें. आता एक दिसा अशें एक बरोबर एक दिसा कितले माड पाडू शकता? एक दिसा मॅक्झिमम लास्ट 70-80 सुद्दां क्रॉस करता चडपाचे. कोरोना टायमार आमच्या घरा कडेन खूब परिस्थिती बिगड जाल्लेली. कोरोना टायमार कामूय बी मेळनाशिल्लें आनी पयलीं अशें खाणवण चडटाले आनी ते फास्ट काम जायनाशिल्लें आनी लोक कोण आपयनासलेलो. मागीर अशी मिशिनां येयली आनी मागीर हांव मिशिनां चडपाक लागलो तसोच म्हाका लोक आतां खूब सांगपाक लागलो की त्या मिशिनान फास्ट काम जाता आनी बेगीन फास्ट काम लोकांक फास्ट काम जाल्लें जाय म्हणून आतां मिशिनां हाडलें आनी मिशीन घेवन आमकां बऱ्या पडलें आनी आमकां ते एग्रीकल्चरान मिशीन मेळ्ळें आनी आमी आतां वयता बरे भशेन पाडटा आनी बरें फास्ट काम जाता म्हणून कोणूय आपयता आमकां. आनी कितले पयशे घेतले या फ्री दिले अशें एग्रीकल्चरान? आमकां एग्रीकल्चरान पयशे
पैसे तसे काय घेऊना, पूण आमकां ट्रेनिंग दिले तेंच्यांनी, सादी ट्रेनिंग दिवन मशीन दिलें आनी एक सर्टिफिकेट दिला इन्शुरन्स, लायफ इन्शुरन्स म्हणून. हे आमकां इतलें बरें केल्लें आसा तेंच्यांनी. आनी आतां आमकां मशीन घेवन बिंदास पडपाक मेळटा. लायफ इन्शुरन्स बी आसा म्हळ्यार. मशिनां कांय पयशे घेवना एग्रीकल्चर? मशिनां बी कांय पयशे घेवना तेंच्यांनी. आयोजित करतात. ही जवळजवळ 8 दिसांची ट्रेनिंग असता आणि ह्या ट्रेनिंगेक 19 ते 20 पार्टिसिपंट असतात. आनीक ह्या पार्टिसिपंटांक हे जे कोकोनट क्लायंबर मशीन घेवन नाल्ल पाडपाची ट्रेनिंग दिता. इन शॉर्ट एक पाडेली ट्रेनिंग म्हणपाक शकता. पूण त्याच बरोबर आमी ह्या 8 दिसांक तेंची प्रॅक्टीस बी घेतात. त्याच बरोबर ह्या माडा विशयी वेगळी वेगळी जी माहिती आसा ती बी दितात. जशें ह्या माडा पयले नंतर खंयचो रोग लागला, वयर चुट्ट कशी पाडपाची, नाल्ल खंयचो सिलेक्ट करपाचो, आडसर खंयचे आसता, मागीर वयर रोग खंयचो लागला, तेंचें वखद कितें, हें सगळें आमी तेंकां ह्या ट्रेनिंगेक आसता. आनी ह्या ट्रेनिंगेक वेगळे वेगळे आमी रिसोर्स पर्सन हाडटात आनी तेंकां आमी ट्रेनिंग दितात. सो आता कितलेशे असे ट्रेन जाल्ले आसात पाडेली? आता जवळ जवळ म्हाका दिसता आमी सांग्यार हांगा 2दा आमी ट्रेनिंग केली आसा. तो भितर एक 25 लोक तरी ट्रेन जाल्ले आसात, जे थोडे एज अ प्रोफेशनल म्हूण घेतले आसा आनी ते लोकांचे वचून पाडटात. तशेंच थोडे जे पार्टिसिपंट आसात ते स्वताचेच आपल्या पुरते पाडटात.